तुमकां आतां कित्याक तुमी बाबडो इकडे तिकडे धांवतात सगळे मिडियावाले करून आनी गव्हर्मेंट आमची मजा पळयता। आज तुमकां सांगपाची आमची परिस्थिती ही आमची शापोरा झुटीचे हे आसलें सगळ्यांक पयलीं ओपन जाताली आनी सगळ्यांक निमणी बंद जाताली, पूण आयज आमची परिस्थिती ही आहा सगळ्यांक निमाणे दुखरपाचें आनी सगळ्यांक पयलीं वयर काडपाचें, हे आमच्या साणबाराक लागून। आनी दुसरी इतक्या हे साणबाराक लागून ते जाता ते जाता जी आमकां जी सबसिडी पळय जी आमची ती जाल्या ती गावताली, मेन म्हणटा ती गव्हर्मेंटान आमची जी गरीब काय जी म्हणटा ती आमच्या फिशरमॅनाची इतक्या कोटी सबसिडी काबार केली। आतां तो सांगपाची आतां 2 वर्सां ही पेंडींग आहा पयलींची, आख्ख्या भायल्या तर देशाक तो दिवंक शकता, केरळा आनी आंध्राक तर आमचो मोदी सरकार सांगूंक शकता वो बीजेपी आमी फिशरमॅन इतके करता, आमकां गोंयकारांक कित्याक ना? गोंयकार काय बोटकार करोडपती आहा। तर म्हाका हांव म्हणटा सरकारा कडेन मागता आमची सबसिडी कित्याक बंद केल्या पळय, आमकां तुवें सांगपाचें आनी केरळा हांगर थंय अशें हात वयर करून हो सरकार पळय उलयता ही सगळी फोटींग हो सरकार जो चलयता बोटकाराच्या पयशांचेर कशें म्हाका तरी दिसता आतां, कित्याक इतकी जी आमची सबसिडी येताली ती खान ही परिस्थिती आमची पळयता ह्या बॉक्सांनी आतां आमकां घालून व्हरपाचें। लोक कोण एक कांय पापलेटां गावता म्हणून येतालो, आयज तर पळयतले जाल्यार कोणें सांगचें कोणाक पापलेटाचें नांवूच ना। ट्रेडर फिशरमॅन सुद्दां मेल्ले आहा हितून, कित्याक जेन्ना हे नसतो उपट जेन्ना दर्या सुटतलो ते जेन्ना हेरेटीचे बंद करतलो तेका लागून तर गव्हर्मेंटाक आमी सगळें सांगून हांव गेलो मिनिस्टरा कडेन डायरेक्टरा कडेन गेलो, तेणें ती कांयच उलयना केलें म्हणटा आमी ऑर्डर दिल्या म्हणटा, पूण केन्ना जातली? आयज आमची जेटीची परिस्थिती पळय हांगर। आयज गोंयांत मंदीर म्हणजे आयज गोंयचें नुस्तें म्हणजे कायसूचें नुस्तें म्हणजे आयज फेमस आसलें, आयज कायसूचें नुस्तें म्हणजे झिरो जाला। लोक आजून पासून मार्केटान वचून चेक कर भायल्या नुस्त्याक घेवन कायसूचें म्हणून सांगतले। आदी आमच्या पोटाक मडगांव म्हणू नाका, कालांगूट म्हणू नाका, आमचे शिरदोळ सगळो लोक घेवन लायनीक रावतालो की हांगाले नुस्तें व्हरपाक, आतां ते आमचे दिसूच ना, कित्याक ही आमची परिस्थिती आमच्या ह्या नस्ताक लागून। आनी दुसरें म्हणजे हे नेट जे येयला न्हू टेम्पररी त्या कारणान चडूच आमी सोंपलेले आहा। त्या मिनान गोंयांक सबसिडी कित्याक ना हें हांव गव्हर्मेंटा कडेन येता सांगच्या गव्हर्मेंटान प्रत्यक्ष बाबा आमी हें खाल्ली म्हणून नासना। आयज आमचे जेटीचे पयशे येयल्ले ते खंय गेले ते ना, आतां जेटी बांदता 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 आतां मोडून पळय काबार जाली जेटी। आतां जेन्ना बंद आहा आतां जेटी बंद आहा आतां जाय काम करूं येता जेटीचें, कसले कोणाचे त्रास ना, ही पळय आमची खंय परिस्थिती पळय हांगर। जेन्ना आमची सबसिडी आनी जेन्ना हें नसत जातलें तेन्नाच हांगा आनी बोटी वाडोवंक शकता। आतां सोंपात गेल्या बोटी, आतां आमचे हें आमकां मालांक घालतले जाल्यार पयशे ना, आमकां स्वताहून मालकाक खातले जाल्यार पापलेट हें करूंक ताकद ना, असले परिस्थिती येयल्या। म्हणून गव्हर्मेंटान जाता ती एक्शन घेवपाची, फक्त गव्हर्मेंट हे पेपर कर ते मापून दी, आमचेच पयशे खाता, तुजी कांयच आमकां सबसिडी कित्याच व्हॅल्यू ना। आयज पंपाक ताले मारले म्हाका कांयच मारले जाल्यार खबर ना म्हाका ना सुना, त्या प्रमाणे सगळेच लेट करतात। पूण आमकां तुमचें कांय ना जाल्यार गव्हर्मेंटाचे आमकांच आधार ना जाल्यार आमी गव्हर्मेंटाक कितें म्हणून करपाचें? कसलो आतां कितें दिता म्हणून गव्हर्मेंटाक आमचे कडेन सबसिडी कितें आहा तें? हेंच हांव सांगपाचें आहा की आमची जी सबसिडी आहा ती पूर्ण दिवची, आमचे जेटीचें काम करपाचें आनी जे ट्रेडर फिशरमॅन कोण बारीक आहा तांकां कितें येता तांकांय सगळ्यांक दिवपाचें। ज्या तेन्ना तुमकां मिनिस्टरांक उदय इस्वण आनी पापलेटां खावपाची म्हणटा रूच आहा, तर खंयचे गावतले हे तर आमचें अशें जायत तेका लागून मागता जाता तितक्या बेगीन ही आमची जेटी बांदपाची, आमकांय ताकद दितली की व्हडल्यो बोटी बांदपाक आनी आमचे जे साणबार आहा ते काडपाक।